झाले आणि काय उरल्या सगळी जण आता ऑर्गनायझिंग कृष्णमूर्ती पाया पडपायचा हो कार्यक्रम खरो म्हणजे बक्षीस वितरणाचो आनी कितें उरला जाल्यार पळया नाजाल्यार हांगा सोंपता त्यान पयलीं सगळे आमचे जे जाणटे आसा आनी स्वामीजींचे सिंबॉलीक म्हणून आमचे कृष्णमूर्ती भटजी जे आसा ह्या सगळ्यां कडल्यान आशिर्वाद घेवपाक आमचे युवा हांगासर वयर येता तेन्ना माचयेर आसलेल्या सगळ्यांक हांव मागता की तुमी आपल्या आसनार तशेंच रावचे आनी आमच्या युवक आनी युवतींक आशिर्वाद दिवचे आनी खास करून स्वामीजींचे आशिर्वाद तेंच्या प्रार्थनेंतल्यान आनी आमकां मेळ्ळेच आसा पण बाब कृष्णमूर्ती भटजी यांनी ते आशिर्वाद आमच्या भुरग्यां पर्यंत पावोवचे सगळे कडेन मागता की वेळ वगडे नासतना येवचे ही मेळपा खातीर तुमी आशिर्वाद घेवपाची गरज आसा आनी ती घरा तुमी सगळ्यां कडल्यान खास करून स्वामीजींचे आशिर्वाद आनी आमच्या सगळ्या बुजुर्ग आमच्या नाती बांधवा कडल्यान आनी भगिनी कडल्यान आशिर्वाद घेता इतक्या मजगती हे आशिर्वाद घेता आसतना एक गितांतल्यान बोल आनी तितूंतल्यान श्लोकाचो हे आसा तो हांव हे करता आनी आमच्या भारत देशा बद्दलचो अभिमान बाळगपा सारके जहाँ डाल डाल पर सोने की चिड़िया करती है बसेरा वो भारत देश है मेरा गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देव महेश्वरा गुरुर् साक्षात् परब्रह्म तस्मै श्री गुरुवे नमः।